काल खंय तरी तुमचो एक व्हिडिओ एक सोशल मीडियाचेर व्हायरल जाला आसा. कितें जाला एक्झॅक्ट इश्यू? एक्झॅक्ट इश्यू म्हणल्यार जे आमचे पयलीं एन्सेस्ट्रल हावस आहलेलो, फूल हावस आहलेलो, ते म्हगेले काका, दोन काका आहा, तेंच्यांनी आपल्यालोच पार्ट मोडलो आनी आपल्यालोच पार्ट मोडलो आनी म्हाग्याचो तसोच दवरलो आनी सारको कट टू कट तेंच्यांनी तो मोडलो. आनी आतां ते कट टू कट मोडलो पळय तेंचे नळे अर्दे उरल्या आनी ते नळ्यांतल्यान म्हगे घरा सगळें गळटा. आनी ते जेन्ना मोडटा पळय तेंच्यांनी म्हाका एक उतरान म्हळ्यार येवन सांगोना म्हाका. तेंच्यांनी एक उतरान बेश्टे म्हळ्यार सांगोना. एनओसी ती वेगळी गोश्ट आसली पूण एक भाव म्हणून तरी तेंच्यांनी म्हाका सांगप आहलेलें की आमी घर मोडटा आनी तुजें कितें आसा जाल्यार हें कर मग अशें. आमी पळयलें खंय तरी सीएमान एक स्टेटमेंट केल्लो आसा तुमचे ते हेजेर. कितें जालें? तुमी कंप्लेन दिल्ली कोणाक? हय हय सीएमालो स्टेटमेंट आहा. हांव अजाप जालो. रातचो 8 हांव घरा कडेन बसलेलो आनी असो रील्स स्क्रोल करता सीएमालो स्टेटमेंट येयलो आनी स्टेटमेंट तो पळयता म्हाका दिसलें हें म्हाकाच लागता काय म्हणून. परत दोनदा चॅक करून परतून पळयलें आनी पळयल्यार सेम एक्झॅक्ट तशा तशें उच्चार तेणी सीएमान आपल्या म्हाजे बद्दल सीएमान काडले आनी तें म्हाका खरेंच दिसलें. कित्याक लागून हें जावचें पडलें? तुमी कोणा कडेन कंप्लेन केल्ली अशी ह्या बाबत? कंप्लेन पंचायतीन जेन्ना स्टार्टिंगाक हांवें 17 तारखेक कंप्लेन केल्ली सेक्रेटरी नेतवळी पंचायत. हे फोटोसलान केल्ले हे आमगे एन्सेस्ट्रल हावस म्हणून आनी हे तेंच्यांनी मोडला अशें आनी हो म्हागे इतलो पार्ट मोडला. फक्त कित्याक मोडला विथआवट जॉयंटली ते आमगे जॉयंटली आहलेले आनी म्हाका सांगनासतना तेंच्यांनी मोडलें इतलेंच 17 तारखेक. तेजे आनी फाटल्यान मागीर 17 तारखेक कंप्लेन अशी आहली की इल्लिगल ब्रेकिंग ऑफ हावस वॉल्स अँड रिकन्स्ट्रक्शन विथआवट एनओसी म्हळ्यार म्हाका सांगनासतना तेंच्यांनी आमगेलें घर मोडलें आनी हांव तितूकूच रावतालो. सो दॅट तेंच्यांनी एटलिस्ट म्हाका सांगप आहलेलें तें तेंच्यांनी सांगोना. तेका लागून हांवें फर्स्ट लेटर केल्लें 17 तारखेक आनी ती 17 तारीख जावन 17 तारखे फाटल्यान हांवें 6 तरी लेटर केली पंचायतीक की हें काम बंद जावपा जाय, स्टॉप कर म्हणून. आनी 17 तारखेच्यान 6 लेटरा फाटल्यान म्हाका तेंच्यांनी हांवें 17/3 म्हळ्यार 17 मार्चाक लेटर करपाक स्टार्ट केल्लें आनी जेन्ना स्टॉप वर्क ऑर्डर काडली ती 12/5 12 मे म्हळ्यार अशें तशें तांकां 2 म्हयने होच इश्यू हँडल करपाक लागलो. स्टॉप ऑर्डर काडपाक ताका 2 म्हयने लागले. आतां कित्याक लागले आनी कशें लागले ते पंचायतीक खबर आसतली. तेजे मागीर आतां प्रोसेस कितें जाल्लो आसा सद्या? आनी आतां प्रोसेस स्टॉप ऑर्डर काडून परत काम तशा तशें चालू आहा. कॉन्ट्रॅक्टराक सांगलें तेंच्यांनी बंद कर तेवूय आयकना ते आनी लास्ट तो पंचायत म्हाका परत इन्स्पेक्शनाक येता हांवें तेंका परत लेटर केलें. परत 4-5 लेटर केली की सायट इन्स्पेक्शन कर काम चालू आहा. आनी सरपंच पंचायती थ्रू म्हाका लेटर करीत रावताले. 24 तारीख डेट दिताले. सरपंच बरना म्हणटाले मुखार धुकलिताले. परत 3 तारीख दिताले सरपंच बरना, सरपंच हांगा गेला, सरपंच थंय गेला, परत डेट दिताले आनी अशें करून 8 दीस गेले. 8 दीस करून मागीर लास्ट टायम हांवें म्हागे बायलेक सांगलें तूं वच आनी विचार म्हणून सांगलें. म्हाका म्हणल्यार बेजार येयलो. सो म्हागे बायल गेली आनी बायलेन ताका थंयची सांगलें आपूण जीव दितलो तुमी जर आतां जर सायट इन्स्पेक्शनाक येयना जाल्यार हांव जीव दितां अशें म्हणटकीर सरपंच आनी सेक्रेटरी सायट इन्स्पेक्शनाक गेले 9 तारखेक ह्यो बीन 9 तारखेक 8-10 दिसांनी आनी तेवूय बी येयना आहलेले रिजन सांगताले आनी सरपंच त्याच दिसा आमकां थंय मेळ्ळो आनी तांकां खबर ना आमी थंय येता म्हणून. तेकाच लागून ते सायट इन्स्पेक्शन केलें आनी ते सायट इन्स्पेक्शन करून काम चालू आहलें. काम एक्चुली कंप्लीट जावपा येयलां. स्लॅबूच घालपाचो उरला ते कंप्लीट जावपा येयला तेन्नाच ते सांगताले आनी सरपंच तांकां सांगतालो की हें पळय तुगे काम चालू आहा तें बंद कर म्हणून. कॉन्ट्रॅक्टराक सांगतालो ते काम करप्यांक सांगतालो आनी ते हांसताले. आनी सायडीच्यान ते कोण एक्यूज आहा पळय ते कंप्लेन घातलेली ते अशें करून हांसताले की खरेंच म्हाका दिसलें हेंच्यांनी कोणा तरी बरो फावोर लायला पॉलिटिकली आनी हे म्हाका हांसता म्हळ्यार हांवें कंप्लेन केली आनी ते हांसता. तेजे पयलीं 2 दीस पयलीं हांवें पुलिसांक कंप्लेन केल्ली आनी इल्लिगल कन्स्ट्रक्शन कॉन्ट्रॅक्टर हांगेन काम करता म्हणून तेंच्यांनी येवन तांकां सांगलेलें दुसरे दिसा येनाका म्हणून. तरी पूण ते परतून येयले मागीर दुसरे दिसा परत पुलीस स्टेशनाक गेलो आनी पुलीस स्टेशनाक कंप्लेन केली आनी तांकां सांगलें ते म्हणपा लागले परत घरा कडेन दुसरे दिसा हांवें 112चेर डायरेक्ट कॉल केलो. 112चेर कॉल करून
पोलीस येयले आनी ते सांगपाक तुमच्या सिवील इश्यू आसा आनी कांय करपाक शकना तूं पंचायतींत कितें तें पळय नाजाल्यार वयर पळय म्हणपाक लागले आनी पंचायती थ्रू तरी कांयच जायना एक्चुअली पंचायत रिस्पॉन्सिबल आहा हें सगळें करपाक आनी ते एक्शनच घेत ना स्टॉप ऑर्डर काढून सुद्दां काम चालू आसा म्हणल्यार हय. खंय तरी पंचायती सुद्दां ते स्टॉप ऑर्डर काडून काम चालू आसा म्हणल्यार ते इलिगलिटी सपोर्ट करता दिसताले इलिगलिटी सपोर्ट करता आनी हितून तेंगेले पॉलिटिकली प्रेशर घालून ते इलिगलिटी कंप्लीट करपाक सोदता अशें जालें म्हणल्यार हितून सरपंच मेन हें जाता की तो सायट इन्स्पेक्शनाक येवपा तो आसत ना बरो नासता हें नासता पूण तेका फाटल्या दिसा हांवें पळयलें जेन्ना तो म्हाका डेट दितालो पणजे खंय तरी एक हें दिवपाक पावतालो तो प्रेस दिवपाक पावतालो पूण तेका हांगा नेत्रावळी सायट इन्स्पेक्शनाक येवपाक तेका टायम नासलेलो मागीर आतां डिमांड कितें आसा तुजो डिमांड म्हणल्यार आतां सरकाराक कितें सांगपाक सोदता सरकाराक आनी जी सीएमान व्हिडिओ काडलेली सीएमाली तिका हांव सांगपाक सोदता ते सीएम रावंक नासलेलो सीएमान फक्त एकच सायड आपली सांगलेली आनी दुसरी सायड हांवें तेका रिप्लाय म्हणून म्हाजो व्हिडिओ काडलेलो तो तेका पावलो ना पावलो तें म्हाका खबर ना पूण हो म्हाजो डिमांड आसलो आनी म्हाजो फक्त डिमांड इतलो आहा सरकारा कडेन की कोणी तरी तें पळोवचें हें कित्याक अशें करता नेत्रावळी पंचायत ही अशी कित्याक करता की इलिगलिटी सपोर्ट करता आतां हें जर अशेंच जालें म्हाजे सारके गरीब भुरगो हो जर असोच जालो जाल्यार फाल्यां सकाळी सगळेच जे गरीब जे आसा तांकां ते अशेंच करतले हें खंय तरी बंद जावपाक जाय म्हणून हो म्हाजो व्हिडिओ आसलो